तुझको मागे जायते मागे बासे मागून दिले मागे किती पूण ते देणे हुंय भितरूच आहा हालेलुया जे भाशेन भितर आमचेशी जीब आहा भितर आमचेशी थिपी जाता त्या भाशेन आमी थिपये पासून मागोंक जाय लुती पासून दोनदा लुती तयार करी आयच्या दिसाक म्हणून रगत तयार करी आयच्या दिसा म्हणून मागोंक जाय वता कोणूय मागता रगत आयज दुनिया मातशा रगताची चावी दी आयकोपाची चावी दी दोळ्यांक चावी दी आयज मिटर चालू कर म्हणून मागतात ना ते भाशेन हे देवाचे विचित्र भास एक धेणे जे आमचे भितर आसा ते आमकां खबर ना हालेलुया नाकटां वाडय रे दुनिया म्हणून मागतात काय नाकटां आपशींच वाडटात हालेलुया हालेलुया तर ही देणी भितर आहात ती संवय केले शिवाय ती मेवना ते प्रॅक्टीस करूंक जाय हालेलुया आमकां दिसता ते देवान दवरलेलें आहा आपणाच्या हातान हालेलुया देवान आपल्याच्या हातात कांय दवरूंक ना सगळें आतां मनशाच्या हातान दिलां तें भितर आहा हालेलुया आदामाची हे उणी असली आदामाची हे उणी असली भायर झाडाचेर आपोलां आसली उणी आसली तेचेच भितर आसली हालेलुया देवान ज्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू केल्यात त्यो उणी आहात त्यो आमच्यो भितर आहात हालेलुया देवा कळ्ळें नारगां दिल्या हॅलो माझ्या शासनाचे शिकवणे चित्र भाषेला हालेलुया हालेलुया येताली आता म्हाका कमी तोखण्याचे भास भास कोणी जाय फर्स्ट टाइम जाले पयलीत फावट रेतीलाक पूण नवे पयले रेतीलाक गेला हालेलुया मेळ्ळें सोसून आमकां हालेलुया देश येताले आतां म्हाका दुसरी ती सगळी भास येता कमी तोखण्याची आनी कमी तोखणे बरो ना सगळ्यांक कळ्ळें आनी पडसाण म्हाका विचित्र भास आयली हालेलुया आतां सगळें म्हजें जिवीत मोगान भरलेलें आसता मोगान भरलेलें आसता पयलें कशें आहलें कुसऱ्याचें आहलें म्हणजे राग येतालो तर जायते जे कितें देणी भितर देवान घातलेली आसात ती जेन्ना आमी संवय करतात प्रॅक्टीस करतात ती भायर सरतात तेन्ना कितें जाता जें भितर कितें आसलें नाका जें नाका आसलें देवाचें न्हय आसलें तें कितें जाता आपशींच काबार जाता हालेलुया देवाक व्हडल्यान ताळयो मारया तोरान सांगलें म्हाजे म्हाका तें सांगलें हांगा सोडून जायती मागणी केल्या तेन्ना म्हाका आतां सारकें दिश्टी पडटा आनी म्हाका ध्यान आतां लायलो आनी मागीर सगळें कडेन म्हाजें बरें जालें म्हाका सगळ्यांचें दिश्टी पडटा हालेलुया म्हाका जोरी व्हरलो हांगा सगळ्यांक म्हाज्यो फोडी आनी आमची एक इस्कॉलां हाडून दिलेली ताका गेली आनी ती जाली आनी सगळें हांवें बसून तिचोर आयकलें आनी म्हाजें सगळें आंग थंय फोडटालें तिकें म्हाजें आंग सगळें आवडलें टीव्हीचेर पयलें तेन्ना टीव्ही पासून FBI चॅनला पासून हालेलुया व्हडल्यान देवाक ताळयो मारप म्हणून मागीर तूं खंयची हांव देवा कार्यक्रम लागूनचो लोक देवाचे उतर आयकपाक येता हालेलुया ऑफ सिजन तूं सिजनाक बिजी आसता मागीर ना सिजनाक तूंय बिजी आसता ना तुका सिजन आनी ऑफ सिजन लागना हां भुरग्यांक माय बाय भुरग्यांचो सिजन करताय तेन्ना मागीर शेमाय गावपाक पडटा हालेलुया एनीवे प्रेज द लॉर्ड तर म्हणटा टीव्हीर पळयता तेन्ना देवाचें उतर आपल्या आंगाची जी दूख आसली तीच ना जाली हालेलुया आनी हिंगा म्हणटा देवाचें उतर आयकोंक येवन म्हणटा जी इस दोळ्यांची पिड्ड्यार जाताली ती आपल्याक आतां निगून दिसती पडटा म्हणटा देवाक कडल्यान ताळयो मारया
हांव गांवांत भिवंचो हांवें 4 रिट्रिटां केल्यात वयर गो. केरळात एक टाबूर आनी एक ब्रादर जॉन्सनाचें आनी एक ब्रादर जॉन्सनाचें सेकंड रिट्रीट. म्हाका ब्रादर जॉन्सनान शिकयलें हे विचित्र भाशा शिकोवंक मेळटात म्हणून. सगळ्यो हांव शिकोवंक ना, एक 2-3 वर्ड शिकलां. सगळ्यो ताणें आमकां शिकोवना. बायबलान विचित्र भाशा तुज्यानी शिकोवंक जाता म्हणून ताणें एक रिक्वेस्ट दिलो आनी आमी यूथ हे शिकल्यार तुमी फाल्यां कोणाचें भशेन प्रेयर करूंक जातालें म्हणून अशें सांगलां. आनी तुका ते देणे मेवले होय. आनी तुका कशें दिसता म्हाका म्हज्या जिवितान हांवें 32 धंदे केले, इतले पयशे जोडले, म्हाका दिसलें इतली गिरेस्तकाय आनी हांवें खंयच जोडूंक ना. कितें कितें 32 धंदे केले म्हणजे बिझनेसान बिजनसां. आवय बरो वाडून आनी मागीर कितें जालें काय धंदे करून कितें जालें थोड्या धंद्यान प्रॉफीट गेले, थोड्या धंद्याक लॉस पडलो. आतां हांव धंदो करिना. हांवें चिंतलां हांव म्हजें जिवीत थोड्या तेंपून देवाक भेटलेलो. आवय 32 धंदे आमकां दिसलें आमी सुबेक जायते काम केले म्हण धंदे थंय बरो हुशार आहा. देव ताका बरो वयर काडटलो. हॅलो टीव्ही टीव्हीर पळयताले हय खंय सावन पळयताले वागात आवय टीव्हीर पळयताले. मागीर सडनली म्हज्या दोळ्याचें ऑपरेशन करून दाखयलें. चेड्याकान म्हणलें म्हाका बँक दिसान ऑपरेशन कर. काल म्हाका 60 पडलें. टीव्हीचेर पळयता तेन्ना तेव्हा कळल्यान ताळयो मारा. म्हाका तर बसून घरान टीव्ही पळयताली, चेड्याक सांगताली वय आपणाक ऑपरेशन करचें पडटलें दिसता, दोळो बरो ना. जशी ती पळयताली काल जायत्यो पेकोवण्यो जाल्यात हालेलुया. तेन्नाच तुवें मागलें म्हजो जेजू म्हजो दोळो साफ कर. मागीर मागणें केलें तिचें हालेलुया. आनी जेजून तिचो दोळो साफ केलो हालेलुया. वयल्यान ताळयो मार. हात वयर मार, हात वयर मारून ताळयो मारा. Short and sweet. Yes, Lord. Praise the Lord. First of all, I would like to thank Brother Johnson for teaching us the Word of God in depth. I've been for many retreats in Bhutan, Nagpur, but the preaching of his has taught us more, and especially I came here from Dubai. Actually, I was not supposed to come on vacation, but since I knew that the retreat at Creation Home, so I said, let me come here and attend the retreat. And first of all, we never knew how to pray. I was just praying that God, give me. But then when we came to know and he explained that I never knew I had a gift of tongue. आपण म्हणटा दुबायसान येयला येवपाचो न्हू म्हणटा पूण पावलो आनी आपणाक कळले रितीर हांव आपणे जायते रितीर केल्या थिंगा पूण ब्रदर जॉन्सना पासो देवाक आयका तुमकां कोणाक देवाक आडकान येवपाक जायला वतून देवा कडल्यान ताळयो मारून हाडून देवाच्या उतराची सुजमणी आपल्याक मेवली म्हणटा ह्या रितीराक येवन. And I thought I didn't have the gift of tongue, but then he said it's a birthright and we have it. तो तेका दिसलें हांव ब्रदर जातालो सुरवातेक कितले जाणांक ते देणे मेवला विचित्र भाशेचे देणे. सो तेका दिसलें आपणे अशें ना म्हणून. पूण जे वेळाचेर ब्रदर शिकयतालो की हो एक जोर एकल्याचो अधिकार जल्माचो अधिकार हे देणे तुका मेवपाकूच जाय जरी तर तूं जेजू क्रिस्तांव देशीन देवाक जल्मला जाल्यार हालेलुया. आनी जेन्ना ताका कळलें की हो म्हजो बर्थ रायट जल्माचो हक्क म्हूण सजमलें तेन्ना म्हणटा तो आपल्याक मेवली. And what Brother Johnson taught us, we will practice it and we will put it in use in our daily life. म्हणटा आपण जे कितें शिकयलां तेच भाशेन हे देणे उजार करपाक आपण शिकतलो दिसान दीस आनी म्हणटा म्हजें जिवीत अदीक सुदरायतलो. केन्ना सुमानाक एक पावटी केल्यार पुरोशें Every day. which I even do now every day, but like our way was different. But after the कसली preaching, वॉट टायप ऑफ वे I used to pray, God give me this, give me that, I don't have this. मागीर हिंगा येवन कितें कळ्ळें तुका That we already have it. एनीथींग एवरीथींग गॉड हॅज इम्पॉर्टंट.
Hallelujah. And then you should not ask for it. You should not beg. God is given. Hallelujah. ही मूज गाय चड जाला. हालेलुया. मुजगाक एक कायदो जाता 2 सेकंड मूज वाजोवपाची. हालेलुया. एवरी टाइम तुका देवाक आर्गां दिवपाक जाय 2 सेकंडा भितर मूज काबा. एक पाटी आनी एक 2 सेकंड आसा मारया. दोनी सेकंड कित्याक एक चालू उरतलें न्हू ही सोय ती. हालेलुया. आर्गां दिवपाची थोडीची नवी येयल्या ती बेजार जायनाकात. ह्यो घेवच्यो मागताय ह्यो घेवच्यो न्हू. ही देवाक आर्गां. हालेलुया. ही देवाक आर्गां कितेंशी कितें आसा तें दाखोवपाक. 2 सेकंड म्हळ्यार 4 सेकंड भितर. भावा कडेन जातालो कशे भाशेन मागणी करतालो तो म्हणटा आपूण सदांच देवाशी हें दी तें दी तें दी म्हूण मागतालो. हालेलुया. आमी आमच्या जिवितांत तशेंच मागणी करतालीं आनी आयजूय जायतीं जाणां येयल्यात तीं तसलेंच मागणी करतात. पळय ना. तो म्हणटा कितें शिकलो हिंगा येवन. तो म्हणटा देवान आमकां आदी फुडें जें कितें गरजेक जाय तें आमकां दिल्लें आसा म्हूण आपूण शिकलो. फकत देवाक आर्गां दिवपाक जाय आपल्याक मेवलें म्हूण हें आयज शिकलो म्हणटा रितीराग दिसांनी. देवाक व्हडल्यान ताळयो मारया. Come Baba, come. Who want to speak? Yeah. हो एक पंगड तरणाट्याचो पंगड सद्याक ते 3 स दिसती पडटात. तुम्ही पळयात 60 जाण आहात 86 जाण आहात 100,000 तरणाटे 60,000 तरणाटे. तुमची भुरगीं हिंगा आसा तुमी म्हूण देवाक आर्गां दियात. हालेलुया. ना भुरगीं येयना रितीराग येयना चांगला. This is your 4th day, yeah? चौथो दीस तुमचो रितीराचो. तुम्ही बेकार आहे की तूं काम नाही काय नाही. हां कोर्स मागीर आतां हॉलिडे पळय लीव घेया. पयस कोसतो म्हणजे आनी लीव घेवपाक मेळटा. कोर्स करता तेन्ना तुमी कामाचे काय कोर्साचे लीव घाल्या. ऑल ऑफ युअर वर्किंग ऑर सेम कोर्स. दोग जाण कोर्स करताय. तूं कितें करता मातशें लांब रावया. आं यू आर स्टार्टिंग. वॉट अबाउट यू? स्टार्टिंग वर्किंग. मागीर बेकार कितें आहा लीव घाल्या. तुजें नांव कितें? अरे बाप तो कमलेश. तो कामा लीव काडून येयला. सलमान खान क्रिस्तांव आसतो. ऑफ नांव लीव काडल्या. देवाक आर्गां दियात. 5 of them are studying. They have taken off from their studies, and one is working in a office, but he has also taken leave because to give time to the Lord. Since I came over here, so before in Pota, I just prepared myself to accept. After coming from Pota, I used to get temptations. So I know I was ready, but I didn't get the word of God. So I came over here. It was 15 days. I came. After 15 days from where? Pota? From Pota. Pota सान 15 दीस पयलो म्हणटा थिंगा आपणे जेजूक आपल्या जिवितांत मानून घेतलो. सोमी आनी दोनी केलो आनी म्हणटा आपण येयलो. 15 दीस जाले म्हणटा जायते तरेतरेची अडचण्यो तरेतरेची ताकद म्हणटा येताल्यो. हालेलुया. पूण देवाचें उतर आपणाक सोजमूक नासलें. So since after coming here and listening to Brother Johnson, I heard about him lots of Sylvester, Brother Sylvester. So after coming here, I got the true meaning of faith and I started believing. I totally went the way he was telling me every day. Any questions come in my head, I come and clarify to him. And yesterday what happened, I told him that I am reserved these days. I feel I'm reserved and lazy. I told brother, so he introduced me to Brother Thompson. Brother Thompson. Thompson, we are youth. They are working. Here Thompson is come. Thompson, come. I couldn't recognize you are the same person who was asking me question. हो सारको
कुंफुजामाक सांगता थिंगा म्हाका भायल्यान रेतिला उपरांत तो म्हाका प्रश्न करतालो. हालेलुया. कसले कसले प्रश्न. हालेलुया. Hallelujah. तर हांवें ताका सांगलें जिवितांत म्हणटा देवाचे दोन वस्तू आसात. देव कितें सांगता तें इजी स्वता मानपाचें, नो प्रश्न. दुसरें म्हणल्यार जिवितांत प्रश्न करीत रावपाचें. हालेलुया. तें सुकणें कित्याक ओडटा, तें तोंड कित्याक जालां, तें नाल्ल कित्याक जाताय, तें तुवें क्वेश्चन करीत रावपा जाता. वो जें देवान केलां तें मानून घेवपाक जाता अशें म्हण ताका सांगलें. हालेलुया. हांवें सांगलें हांव तुजेशी चड उलयना. एकलो भाव तो म्हणटालो आपणाक भिरांत कशी दिसता तेंय सांगतालो. हांवें भिरांत दिसता जाल्यार आमचेशी भाव थॉम्सन आहा कालांगूटचो तरणाटो, जो एक भिरांतीक सांपडलेलो म्हूण तो हिंगा येयलो. हांवें म्हणटा वचन ताका मेळो. Before I spoke to many other friends and trying to get myself corrected, but I was not getting the same person. I found Brother Thompson, like me only he was. See how he the answers to his problems. He was exactly like me. I just spoke to Afa. We went to drop people. तो म्हणटा आपल्या जिवितांत प्रश्नांक सांपडटालो तेन्ना तरेतरे येवतात तांकां म्हणटा ते प्रश्न विचारतालो पूण कोणूच आपणाक त्या प्रश्नाचो जबाब दिनासलो सारको. ज्या वेळार ताका हांवें सांगलें ब्रदर थॉम्सनाक वचोन मेळ, ताका थॉम्सनाशी उलयता तेन्ना म्हणटा कळलें की तो थॉम्सन म्हजेच भाशेन ते प्रश्नांत पडलेलो, भिरांतेंत सांपडलेलो मनीस आनी वयर सरला देवाच्या उतरांत म्हूण ताका कळलें म्हणटा. So we went to drop. People who had come for the retreat over here, we went to drop them to Penjim, Kalangut. Everywhere we went to drop, and all the time I was looking at him. I was not looking at the road also, looking at him, what he's telling me. He's driving the car and he's preaching to me. And you went with him? In the car and he's preaching to me. He took you? Yeah, he took me in the car to drop people. And all these days I tell you, I just wanted to listen to all the scriptures. I didn't want to go out. I told them, my friends also, that I want to be sitting alone. If I sit with you all, I get distracted. Yesterday I was not bothered. 6:30 now, scripture chukla tha, but I know he's going to tell me something which I can capture in me and I can solve my problems. I found him matching in my matching with me. Frequency matching. Praise the Lord. Brother बाबा थॉम्सन आमचो 3 महिने जाले की 2 महिने जाले? 3 महिने जाले. ज्या दिसा ताका सांगलें तूं देवाचें उतर शिकोंक बाय हार्ट करपाक चालू कर, तेन्ना तुका देव तूं पळयतलो तूं दुसऱ्यांक आदार दिवपाक भायर सरता तो. तेणें मागणी शिकली, शुअर शिकली. आतां तो म्हणटा कोणाक आदार जायो, ताका कोणाक पावोवपाक जाय, कोणाक आनी खंय एअरपोर्टार व्हरोंक जाय, तो रोखडोच तयार जाता आनी तो वेता. तो वेता आसतना म्हणटा ताणें तेकाय घेवन गेलो आनी वेता आनी येता आसतना म्हणटा ताका टायम दितालो आनी जें कितें शिकला देवाच्या उतरांत तें ताका शिकयतालो. कोण? एक तरणाटो दुसऱ्या तरणाट्याक. हालेलुया. Before after now, I don't know his brother, and now we are talking like friends, and we went to it or something also. We spoke all the time about he was preaching to me. It began 7:25. We reached over half the way, driving slow because the road is not proper over here. There's no light. He tells me all my doubts are cleared now. I know what to do. I know how to solve my problems. He's telling me, look at your watch. It's 7:25, and he's telling me, I tell you, today, 19 August, what's the date? 19 August, 7:25. You're going to change yourself. He's asking me who's your role model. I'm searching for now who's my role model. I say Iron Man, Stark and all. He's saying keep Jesus as your role model. I knew this long before I keep Jesus as my role model. But yesterday when he said that, I started believing because he himself changed him. Now I also do. So everything is done. I'm cleared. I came over and I said, now I know what to do, how I'm going to go back home, I'm going to preach everything, I'm going to do everything right. Now the town... One second. ते म्हणटा रातचे येताले 7:25 जाल्ली म्हणटा सांजेची आनी तेणें भावान म्हणटा थॉम्सनान आपल्याक विचारलें तर आयचो दीस उगडास 19 तारीख ऑगस्टाची 7:25 तुका आपण विचारता तूं कोणाक म्हूण तुजो हिरो म्हूण पळयता, कोण तुज्या जिविताचो एक एग्जाम्पल कोण काय म्हणटा. तर तो चिंतूंक पडलो म्हणटा आपण चिंतता जायते जाण हिरो तेजे उगडास तकलेन दिले आनी तेन्ना तेणें ताका सांगलें म्हणटा
म्हजो हिरो जावन आसा जेजू. हांव म्हज्या जेजूक पळयता, म्हजो फुडाराचो हिरो तेन्ना म्हणटा आपल्याचे दोळे उक्ते केले जाले आनी आपणें म्हणटा जेजूक म्हजो हिरो, जेजूक म्हजो एग्जाम्पल फुडाराच्या जिवितांत भितर दवरपाचो. हांव जेजू भाशेन जातलो ताणें मानून घेतलें म्हणटा. हालेलुया. So I came over here and said, and now the next session was going to be about the gift of tongue. So I didn't know actually. I went to have food and I met sisters from Dubai and I asked them, what is this? And she did a sound and she told me, Arey, now I heard this sound in Kerala. And I heard this sound and I came and said over here. He said, those who sinned against the Holy Spirit. In Kerala, there were 3 people ahead, one over here, one over here, one over here. And every day I had this thing in my head. If I look the big image, Jesus picture is in Kerala. If I look at it, I imagine that I can see Jesus and then I should believe that he is looking at me now. Otherwise, not looking at me. That day there was a pillar in front, it was blocked. And these 3 people were doing the gift of tongue, the saying. And it irritated me. I can't see the picture of Jesus that day. On top, I can't close my eyes and imagine the picture also. And these people are shouting that thing and it's irritating me. And when I came back, I was good, but I heard some people that they were doing this sounds and I thought they were possessed. I spread something wrong, which actually I didn't know what was it actually. You thought for yourself or you told others? I told others who were like making fun. They said Kerala. So I also added to it and I said, yeah, they were doing this sound. Go through like some possession. I didn't know it was a gift of tongue. हालेलुया. हांव म्हणटा काल ब्रदर जॉन्सन शिकयता आसतना विचित्र भाशेच्या देड्या बद्दल सांगतालो की जरी तर पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा जो कोण सोपणी पातकां देव बक्षिता फकत जो कोण पवित्र आत्म्याचेर आड उलयता ताका बक्षणें ना अशें म्हूण तो सांगतालो. तेन्ना म्हणटा आपल्या उगडास आयलो जेन्ना आपण पोटा गेल्लो तरेतरेच्यो आडकोळ्यो चलताल्यो मागणे चलता आसतना आनी सगळे विचित्र भाशेन उलयताले आनी मागीर जेन्ना विचित्र भाशा काबार जाली आपणाक ती येवंक ना दुसरे म्हणटा उलयताले की हे कितें देवचार भाशेन बोवाळ मारता तूं हेचेर देवचार येयला तो आनी आपुणूय म्हणटा तितून भितर सरलो आनी तितून हांवें म्हणलें म्हणटा हांवें हें देवचाराचें अशें म्हूण आपुणूय तांकां सांगात गेलो म्हणटा आनी आपणाक कळलें की आपुणूय ह्या पवित्र आत्म्याच्या देण्याचेर वायट उलयलोलो वो आड उलयलोलो आनी हे भाशेन आपणें पातक केलें म्हण. हालेलुया. दोळे बंद करुया आनी आमी दर एकली जी केन्ना रितीराक गेल्यार वो केन्ना रितीराक भायर रावन आयकतालीं आनी आमकांय दिसताली हे कितें बडा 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 बोवाळ मारतात. हांव जाणा कितले जाण म्हाकाय जातात तुमी तिका कित्याक बोवाळ मारतात रे इतलो लोक तुमी देवाक आयकोंक येना कित्याक लागून बोवाळ मारतात. हांव म्हणटा दुनिया भोगोस तांकां हांव कितें सांगू तांकां सगळी खबर आहा ती म्हज्याहून चड बायबल जाणात पूण तरी आसतना असले प्रश्न जातात. एक फावटी हांवूय असले प्रश्न जातात तर तुवें तर जरूय आनी जेजूक सगळ्यांक भोगसूंक तयार आसा. ब्रदर दिस सीन इफ यू आस्क फॉर फॉरगिवनेस इट कॅन बी फॉरगिवन ब्रदर. येस. हालेलुया. सो जेन्ना तूं तुजे पातकांची दूख दोत्ता पातक हळू करून घेता वय दुनिया हांव नको आसलो म्हूण हांवें केलें जाणा जायना हांवें करूंक ना आनी हांव जाणा दुनिया तूं काकूट सार देव उलय दुनियाशी हांव जाणा दुनिया तूं काकूट सार देव तूं म्हजें कसलेंच पातक घट धरून रावना. जेन्ना जो कोण मनीस तुजेशी येता पातकाची दूख दोत्ता निर्णय करता परतून हांव हें पातक आदारचो ना म्हूण तूं रोखडोच बक्षिता हेंगेन दोत्ता आनी वयर उबारता. जे भाशेन धाकट्या भुरग्याक वयर हेंगेन उबारून आपले इतलोच वयर उबारता धाकट्या भुरग्याक तेच भाशेन देव आमकांय वयर उबारता ह्या वेळार. हालेलुया. निर्णय करात आनी देवाक आरेगां दियात व्हडल्यान ताळयो मारून देवान आमकांय बक्षी. But I'm justifying to myself, the enemy is justifying to myself that why are you making yourself guilty and taking a hand up. He's using exact words of Brother Johnson, trying to deceive me, trying to put me in trouble. Using the word of God, he's telling me, don't do this, you're putting yourself in guilt. This is a sin. So I'm thinking, should I take my hand up or no? All this time I was clear in my mind what Brother Thompson told me. Don't draw everything Jesus will come to you. Suddenly I have an unbelief and a belief in my head. Both are fighting. The time since before coming, I know I had the gift of God today, Jesus is with me. Since I walked from there to here, there's an unbelief in my head. And he's telling me
he's going to mold you. Just going, enemy shell is going to mold you. But today is not the day. Today you won't get a gift of tongue. You get maybe next month. Not today. हालेलुया. पळय काय बरें जरी आसतना चड वेळ वता दिसता पूण हे गरजेच्यो खबरो आमकां जे वेळार म्हणटा ब्रदरान विचारलें तुमी दोळे बंद करात म्हणून सांगलें ब्रदरान आनी विचारलें हात वयर काडात जरी तर तुवें केन्नाय पळय तत्म्यांचेर आड उडयला आनी तुका दिसता तुवें पातोक केला म्हूण जेजू तुका बक्षिता पूण हात वयर काड तुजो दुसऱ्यांक कळ्ळें नाका तुजो हात वयर काड आनी जे तेन्ना हात वयर काडूंक सोदतालो पूण देंवचार म्हणटा भितरल्यान आपणाक म्हणटा ए कित्याक हात वयर काडटा कित्याक तुजो गुन्यांव करता गुन्यांवकारी कित्याक जाता रे गरज ना तुका हात वयर काडपाक आनी हे भाशेन म्हणटा तकलेंत घेर जातालें पातोक मानून घेवपाचें पातकाची दूख करपाचें पातकाचें मोगसोणें मारपाचें वो ना आसूं इट इज ओके नो प्रॉब्लेम हालेलुया आनी तेन्ना म्हणटा आपण जेन्ना मुखार सरोन येयलो व्हॉट डिड यू से अनदर थिंग He's using exact word of God, but he's trying to say it in the wrong way. तो म्हणटा ताका जेन्ना मुखार वयता जेन्ना मुखार सरलो म्हणटा तेन्ना तो ताका सांगता तुका कुंभार कसो माती हें करता आनी बुडकुलो करता पुण्य बुडकुलो करता तेच भाशेन म्हणटा जेजू तुका करतलो पूण आयचो दीस न्ही रे तुका करपाचो हालेलुया आयज असो नाका आयचो दीस देव जेजू तुका करचो ना हे भाशेन म्हणटा आपल्याक आडकोडे घालतालो देवचार. So I came on top, and the process is long. He's telling me the process is going to be very long. खूब वगत लागतलो तूं सुदारपाक. आज माशाल्लाह हांव तू आज मेळपाना गिफ्ट. जरी तर तुका देणें जाय पवित्र आत्म्याचें हे विचित्र भाशेचें ताका जाय तो प्रोसेस आहा म्हणजे फुगडे फास्टींग बिस्टींग करपाक ते भाशेन कितें आसतो सिस्टम. तूं आतां स्टार्ट जाला तूं मातशें उगोर लागतलो. तूं आतां कमेस ह्याच थिंगा न्हू हेतिराक तुका टायम लागतलो तरी फुगडे म्हयने वर्सां सो हे भाशेन म्हणटा आपल्याक तो डिस्करेज करतालो. He's not using anything wrong. He's using exactly the word of God. जे कितें पयलीं पुस्तकांत आहा तेच तो सांगता पूण डिले करून सांगता हालेलुया सगळ्यात बरें इतलें फास्ट कित्याक करूंक जाय. So 2 times brother came to me and he said, say hallelujah, hallelujah. I'm just stuck on hallelujah, hallelujah, hallelujah. Only that. I can't go forward. जेन्ना चालू केली तेन्ना प्रॅक्टीस करपाक हालेलुया हालेलुया म्हणून 2 फावटी म्हणटा ब्रदर जॉन्सन आपणाशी येयलो आनी म्हणूंक लागलो तोंड उक्तें करून चालूच कर पूण आपण म्हणटा आडकोळच बी जाताली मुखार वचपाक ती भास घेवन. I cried to myself that I am all my sins are forgiven. But he's saying every 2 seconds saying no, and I'm saying yes, yes, no, yes, no, yes, no. Doing this, my time is getting past. Time is going, but it's not getting solved. Yes or no, yes or no, yes or no. I'm stuck over there. तो म्हणटा देवचार आपल्याक सांगता तुजी पातकां भोगसूंक ना आपण म्हणटा ना म्हजी पातक भोगशिलें जेजून देवचार म्हणटा ना तुजें भोगसूंक ना हे भाशेन म्हणटा झूज जातालें भितर हालेलुया आनी आपणाक म्हणटा आडकोड करतालो सगळ्याक म्हणटा विचित्र भाशेच्या देण्याची प्रॅक्टीस जाली विचित्र भाशेचे देणे मेळोवंक लागले आपण म्हणटा थंयच उरतालो. I think now half since the gift of tongue thing started, half time went. Still I'm stuck over there. Third time he came, he told me change. I started vibrating, and that my tongue is there, but my body is shaking. And for 3 seconds, I think it started. The vibration thing started, and when he kept the mic, now I'm saying to myself, "Nah, Zabana, stop." So the whole thing finished, got over. It didn't come to me. Other came while going. I was depressed. I don't know what to do. Yes, no. Actually, next month they'll come. Next month, other. So tension in other to suicide. Who's telling enemy is telling me suicide. Process saying nothing. Now brother told me, why are you not believing? Why everyone is gone. Lights are off. Why are you not believing? I said I'm believing, but I'm not believing. I don't know what to say. So everyone is gone. Brother Thompson took me outside and he kept on hitting my heart and telling me, "Confidence is allowed when it's delay. Okay, done. Tomorrow morning I'll get. Not now. Tomorrow morning I'll get for the morning session." I'm satisfying myself that I'll get later. I'm not putting any efforts. I will of God He'll do. I don't have to do anything. देवाक जाय जाल्यार जातलें. He'll put my देवचरा सायडीक टॉर्च काडलो. म्हाका काडलो गरज ना. तो आमगे रात्री न्हिदोवपाक सारको तो मॅट सेट सारको तेन्ना these people he just went and promises of वाचपा शकता म्हाका फुडें निघाला. But I don't. They went. Thompson गेलो. म्हाका सांग 5 मिनट म्हणून म्हाका सांगला एक वर आतां हांव वयता मच वचोन न्हिदो न्हावपा लागून वयता हें म्हाका उडी धाडो आनी ते मायंड सेट आहा जाय तें बरें. They started with the gift of tongue. They started on ना मुगे जावपाना. So when they were praying on me,
inside I'm telling myself, eko zapana, attur zapa zaye. Brother Johnson and too. नाले हमने जापाना अच्छा तेवना चीज आहे मॉर्निंग सोड एक दोघे गेले हम पावरफुल पण आता दुसऱ्या मध्ये यश म्हणून चीज आहे तेव्हा जाणं ते पण आता तो एनिमी मी सांगता काही सांग काम करू मग सांगता ते आज पापन आहे रे लाखो गुड Okay, so now they are going to tell exactly what happened. I closed my eye and tried to do everything, and I'm saying no. हांव म्हणटा ना जापाना फक्त हे दोघांचे तूं 5 जाण बसय 10 जाण बसय म्हणजे आपल्याला जापाना मागीर मदीं सांगता जातालें जातालें तिंगा टायम वयता अदर गेले 2:30 3:30 जाले 1 वर जाले जापाना हांव आतां ते मत 3:30 to 4:30 तुका सांगतालें बट 4:30 मेरेन वोका आता सकाळी मध्याने हय ना वोका न्हिदोन हेंगा रात्यान ते न्हिदोंक नाही रातची सकाळी फातोडेरी खबर रितीन काबार जाला 2:00 काय कितें 3:00 4:30 ते हिंगाच आत मागणे पडटा पळय तरणाट्याक पुजो पालो पेटला बरो तो आयकोपाक बरो कसो तरणाट्याक जाता ओके here continue make it short please my my testimony I don't for the people who were there last night म्हाका सांगूंक आला की म्हजे कितें जालें तें okay to make it short I will tell you I was Brother Johnson was explaining the word of God how you will get the gift of tongues he was explaining the scriptures तुझे पहिले रीती इंगा पहिलो येला ओके so he was explaining the word of God, the scriptures, and how you'll get a gift of tongues. And suddenly, while I was listening to that, how aikata asana, suddenly I thought about gele and mane, Jesus, I have faith in you, and please give me the gift of tongues. I trust that you will give me the gift of tongues. And I opened my eyes. Must have taken me only 2 seconds to do that prayer. In that, I don't know how Brother Johnson spotted me. You there in the sitting in black t-shirt, you closed your eyes and made a prayer of faith. And I was surprised. I was very surprised, and I couldn't say anything. I said yes, and I will tell you. He said, you will be the first one who will speak the gift of tongues over here in front of everybody. जेन्ना जेन्ना ब्रदर शिकयतालो की हे विचित्र भाशेचें देणें तुजे भितर आसा म्हूण तुवें फकत देवाक मानून आर्गां दिवपाक जाय तें देणें तुका मेवलें म्हूण तेणें म्हणटा रोखडोच दोळो बंद केलो आनी दोनी हांव तुका आर्गां दिता की तें देणें म्हाका म्हजे भितर आसा म्हाका मेवलें म्हूण मागणें करतात म्हणटा ब्रदर जॉन्सनान पयतल्यान सांगलें की तुवें मागणें केलां आतां देवाची देवान तुजो ताळो आयकलो थोपल्या म्हूण पयलें तुका देव तें देणें तयार करून दिता अशें म्हूण सांगलें म्हणटा हालेलुया. And when he called me, when the time came when the prayer was about to start, he called me here first. He made me read 4 scriptures and he told me, when you prayed, you said that you have faith in God and God, please, Jesus, please give me the gift of tongue. And he said, the body of Christ is in you, the Spirit of the Lord is in you, and why are you asking when it is already in you? Okay, so say that again, sorry. You said, Lord, please give me the gift. I was asking for the gift. तूं मागतालो दुनिया म्हाका तें देणें दी म्हूण तुवें स्वत मानून नासलें तें देणें आहा म्हूण तें ब्रदराक कळलें पळय तुवें उद्देशीन की तूं मागता म्हूण आनी तेणें सांगलें तुका मागपाची गरज ना तें देणें तुजे भितरूच आसा. As our brother had told that it is our birthright, I believed that it was my birthright, and when we were over here all saying the word hallelujah and receiving the Holy Spirit in us, and good to see I was the first person to receive the gift of tongues. And there are many witnesses over here. Brother Johnson put the mic on my mouth first. तेंची गोवायची सारकी सुळसुळीत आहे आनी खूब वेळ लागतो आमी तांकां परतून लंच टायमार वेळ काडून आमी आयकुया तेका लागून बेगीनूच जेवून येवपाचें आतांच न्हू मागीर ब्रेक टायमार ओके तेन्ना आयकुया देव बरें करूं प्लीज या विल कंटिन्यू युअर थँक्यू गॉड ब्लेस यू.